like, subscribe and get notified. Ganesh Gaonkar from Shirvoi, Kepem, has remained rooted in the traditional ways of farming for over 4 decades. Starting at the age of 15, he has dedicated the last 45 years of his life to agriculture, relying on age-old practices passed down through generations. On his 4-hectare plot of land, Ganesh cultivates rice using traditional methods. Instead of using modern machinery, he still employs a pair of bulls for plowing the fields, a rare sight in today's age of mechanized farming. Despite the changing times and growing dependence on government support in agriculture, he has largely remained self-reliant. हांव आसा कुमारवाडा शिरवय ह्या भागाक आनी आता पावसाचे दीस आसात आनी गोंयभर जे पावसाक शेत रोवपी शेतकार आसात ते आपल्या शेतां कसपाचें काम जे आसा हेची सुरवात केल्ली आसा आनी आमी पळयतात की पयलीं जे जोत लावन खंय तरी कसपाचें काम करताले ते खंय तरी ऑलमोस्ट काबार जाल्ले आसा पूण शिरवय जे कुमारवाडा आसा थंय गणेश गांवकरांनी जी पयलींची जी ट्रेडिशन आसा खंय तरी सोडली ना ते अजून पर्यंत जे बैलांचे जोत जे आसा हे यूज करतात शेतां कसपा खातीर तुम्ही म्हाजे फाटल्यान पळोवंक शकता हे 2 बैल जोत घेवन ते कसता शेत. आता हेंच्या म्हणण्या प्रमाणे ते 45 वर्सां जाली 15 वर्सांचे तेणी हे अशें शेत करपाक सुरवात केल्यात 45 वर्सां जाली हे शेत करतात आनी हेच ट्रेडिशन यूज करतात. आता हे खंय तरी आमकां पळोवपाक मेळना. आता न्यू जनरेशन आसा तांकां हे खंय तरी दिसपाक जाय म्हणून स्पेशली हांव हांगा येयल्लो ते दाखोवपाक की ही शेतां जी आसा ती पयलीं जे बैल लावन कशे कसताले. आता पळोवंक शकता हेजी जी 4 हेक्टर जमीन आसा ते जमनीचेर ते हे सगळे ट्रेडिशनल वेस आसा ते यूज करून सगळे शेत रोयतात. माझे नाव गणेश गांवकर. म्हाका आतां 1960 64 वर्सां जालीं आनी ह्या शेताची जोताक स्टार्ट केल्लें म्हाका दिसता 15 वर्सांचेर आसतना हांव स्टार्ट केल्लें जोतकाम. हें अजून मेरेन हांव जोतानूच म्हाजें शेत रोयता. कमीत कमी 8 हेक्टर सुमार जमीन आसा म्हाजे कडेन जोतकामाची. सगळी म्हाका जोतानूच करप काम. ट्रॅक्टर म्हणटा अजून लायफान यूज केलो ना. आणि आता कितले पीक काडटा तुमी आनी बैल कितले आहा तुमचे कडेन जोता खातीर? म्हाजे कडेन बैल सद्याक दोनीच दवरल्या जोता लागून गाय आसा दुधाच्यो. दुधकार हांव. ओके. आता शेत बी कशी जाता तुगेली आनी आता म्हाका आता आसा पळय जो शेतां ते पुरो म्हाजे मातशी पावसान म्हाका मातशें लुकसाण जालें. म्हाका मातशें एग्रीकल्चरान म्हाका बेनिफीट कितें थोडेशें सॉल्व केलें. बुडोवपाक गेल्लें रोयल्लें शेत व्हांवोन गेलें मोठी बुट्टी घेवन. ह्या वर्सा कशें आसात कंडिशन? ह्या वर्सा आता सध्या स्टार्ट केला काम. नंतर आता जून जुलय म्हणल्यार आमी ते पेरतले. रोप भातां पेरतले रोप काडटले मागीर ते जून लास्ट म्हणल्यार आमी ते रोयतले. आता सरकाराच्यान कितें मदत मेळटा? मदत पुरो म्हाका मेळ्ळी थोडीशी म्हणल्यार मागीर ते मातशें लॉस जालें. हांव ते रोयल्ले व्हांवोन गेले पावसान. म्हाका मागीर एग्रीकल्चरान अप्लाय केलो ते आयले सर्वे केले फोटो बिटो मारून दिल्यार म्हाका थोडेशें तेणी हेल्प केलो मागीर. पण हे सगळे तुम्ही आता काम करतात कसपाचे या बाकीचे तेका हेल्प जाता तुमकां? ना तेका हेल्प कितें जाता आमचो कश्ट न्हू आमी करपाचें न्हू. तर तुमी कितें मागता सरकारा कडेन? ना तशें आमकां बेनिफीट मेळटा की सारें बी बांदल्या ते साऱ्याचें बी कितें आमकां दिता आमकां साऱ्याचें. थोड्यांनी शेत नाका जालें म्हणलें आतां नाका जालें आमी ती अजून सोडलें ना. तुमी शेताचेर आहात? हय शेताचेर आसा आनी म्हाजी गाय आसा. हांव मागीर नुवण मिसळ थोडे लोक आतां मिसनान नुवता. हांव हातीन कामेरी घालून नुवन घेता त्या म्हाजी बैलांक गायांक तणा लागून. हे जे गणेश गांवकर आसात ते सरकाराचे जे बेनिफिट्स मेळटा तेजेर कांय डिपेंड ना. ते कसपा धरून ते लिवपा धरून सगळे आपले स्वताचे जे ट्रेडिशनल वेस आसात ते सगळे यूज करतात. कसपा सुद्दां हातीनच करता. ते म्हणटात की सरकार मदत करता साऱ्याक बिऱ्याक पूण खंय तरी ताका गरज लागना. पूण जे बाकीचे शेतकार जे सगळे मॉडर्न टेक्निकाचेर सगळे डिपेंड आसा तेंची मदत करची अशें तेंचें म्हणणें आसा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर.